तीन वेगवेगळ्या बसकें खातीर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत शुक्रारा दिल्ली वचपाक भायर सरले। जीएसटी परिशद, अर्थसंकल्पीय बसका आणि केंद्रीय पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव हांचे वांगडा बसके खातीर हाजीर रावतले म्हणून मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी माहिती दिली। आवाजाच्या प्रदूषणाचेर नियंत्रण दवरपा विशीं आणि हेर वेगवेगळ्या पर्यावरण संबंधी विशयाचेर केंद्रीय पर्यावरण मंत्र्या कडेन चर्चा करतले अशें मुख्यमंत्र्यान म्हटलें। फाटले कितलेशेच म्हयने स्मार्ट सिटी खाला सांतेनेज वाठारांत काकुलो मॉल जंक्शना कडल्या रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें आनी ह्या कामाक लागून काकुलो मॉल जंक्शन येरादारी खातीर बंद आशिल्लें। मात आतां हो रस्तो पणजेकारां खातीर उक्तो केलेलो आसा। इमॅजिन स्मार्ट सिटीन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण काकुलो मॉल ते टॉक, बाल भवन, विवांता तशेंच मधुबन सर्कला सयत पुराय रस्तो आतां येरादारी खातीर उक्तो केलेलो आसा। म्हापशा थिवी वाठारांत शुक्रारा सकाळी गायीच्या गोठ्याक उजो लागपाची घडणूक घडली। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण प्रेमानंद मालवणकार हाणें आपल्या घरा कुशीक आशिल्ल्या गोठ्यांत जळारांक लागून धुंवर घातिल्लो। हो उजो अकस्मात मोठो पेटिल्ल्यान गोठ्यात म्हटल्यार गोठ्याच्या माळ्याचेर करड आशिल्ले ते पेटले। उजो पालोवपी दळान वेळार येवन हो उजो नियंत्रणांत हाडलो। तशेंच गोठ्यांत आशिल्ल्या सुमार 12 ते 15 मशीन सोडून घातिल्ल्यान त्यो वाटावल्यो। उज्याक लागून सुमार 1 लाखाचे लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा। लग्नां, उत्सव, जात्रा आणि हेर कार्यावळींक रातच्या 10 वरां मेरेनूच म्युझिक वाजोवपाक मेळटाली। त्या आवाजाच्या मर्यादेक आतां थाकाय मेळपाची शक्यताय आसा अशें पर्यावरण मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी सांगलें। म्युझिक वाजोवपाचेर परवानगी दिवची म्हणून राज्य सरकारा कडेन पर्यावरण मंत्री विनवणी करतले अशें मंत्र्यान सांगलें। मुख्यमंत्री पर्यावरण संदर्भाच्या बसके खातीर दिल्ली वचपाचे आशिल्ले तेन्ना पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप दितना मंत्री आलेक्स उलयताले। पणजेच्या मळा वाठारांत रावपी एका 85 वर्सां पिरायेच्या जाणट्या बायलेची भांगराची पाटली आणि सरपळी एकल्यान चोरून व्हरपाची घडणूक घडली। मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही जाणटी बायल बेरेस्तारा सांजे वेळार आपल्या घरा भायर बशिल्ली तेन्ना चोरान तिची पाटली आणि सरपळी ओडून काडली आणि आपल्या स्कुटरी वयल्यान पळ काडलो। हाका लागून सुमार 5 ते 6 लाखांचे लुकसाण जाल्ल्याचें कळटा। पणजे पुलीस ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास करतात। दिल्ली उत्पादन शुल्क धोरणा संबंधित मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणात
ट्रायल कोर्टाच्या जामीन आदेशाक अंमलबजावणी संचालनालयान म्हटल्यार ईडीन न्यायालयात आव्हान दिल्या उपरांत दिल्ली उच्च न्यायालयान शुक्रारा आम आदमी पक्षाचे नेते अरविंद केजरीवाल हांच्या जामिनाचेर सुटका थांबयली. केजरीवालांच्या जामिनाक विरोध करपा खातीर आमकां संदी दिवंक नाशिल्ल्याचे ईडीच्या वकिलान सांगिल्ले. तुमी जाय तितलो युक्तिवाद करूं शकता अशें म्हणीत कोर्टान केजरीवालांच्या सुटकेक स्थगिती दिली. बिहारातल्या नीट परीक्षेच्या पेपर फुटी प्रकरणातले मुख्य आरोपी सिकंदर यादवेंदू हाणें गुन्हो केल्ल्याची कबुली जबाब दिलो. नीट परीक्षेच्या आदल्या दिसा तयारी करून घेवपा खातीर 4 विद्यार्थ्यांक प्रश्नपत्रिका दिलेली आनी त्या खातीर प्रत्येका कडल्यान 40 लाख रुपयांची मागणी केल्ली अशें तांणी मान्य केलें. नीट परीक्षेच्या पेपर फुटींतले दर दिसा एक वेगवेगळे प्रकरण मुखार येत आसा. हातूंत व्हडले लोक लेगीत भागीदार आशिल्ल्याचे अंदाज व्यक्त जावपाक लागले. नितीश कुमार सरकाराक पटना हायकोर्टान व्हड धप्पो दिलो. ST, SC आनी OBCंक 65% आरक्षण दिवपाचो सरकाराचो निर्णय हायकोर्टान रद्द केलो. राज्यांत आरक्षणाची मर्यादा ही फक्त 50%च आसा. बिहार सरकारान आरक्षण 65% मेरेन वाडोवपाचो निर्णय घेतिल्लो. हो निर्णय पटना हायकोर्टान अमान्य केलो. ह्या निर्णया वयल्यान 50%च्या वयर आरक्षण मेळचें ना हे स्पश्ट जालें. पुराय राज्यात शुक्रारा आंतरराष्ट्रीय योगा दीस व्हडा उमेदीन मनयलो. राजधानी पणजे सयत ताळगांव, दिवचले, सांग्यार तशेंच हेर वाठारांनी लोकांनी व्हडा संख्येन एकठांय येवन योगा दीस मनयलो. योगा दिसा निमतान लोकांनी योगाचे वेगवेगळे प्रकार केले. आंतरराष्ट्रीय योग दिसा निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत, मंत्री विश्वजीत राणे तशेंच दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हाणें लोकां सयत योगा दीस उमेदीन मनयलो. वडाची पुजा आणि वडा भोंवतणी धागो गुंफीत 7 फेरे मारीत सवाशीण बायलांनी वडाची पुनव व्हडा उमेदीन मनयली. एके वटेन पावसाची रिपरिप चालू आसतना लेगीत पावसाची पर्वा करिनासतना सवाशीण बायलांनी प्रतिवत्रेचे महात्म्य सांगपी वडाचे पुनवेचे व्रत उमेदीन पाळ्ळे. शृंगार करून बायलांनी लग्नाच्या वडा कडेन वचून पारंपारीक पद्दतीन वडाची पुजा केली. एके वटेन पावसाची रिपरिप चालू आसतना लेगीत पावसाची पर्वा करिनासतना सवाशीण बायलांनी पतिव्रतेचे महात्म्य सांगपी वडाच्या पुनवेचे व्रत उमेदीन पाळ्ळे. शृंगार करून बायलांनी लागसरच्या वडा कडेन वचून पारंपारीक पद्दतीन वडाची पुजा केली.
मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत म्हणटा भिवपाची गरज ना, पूण गोंयांत वाडत वचपी डायलिसीस दुयेंतींचो आंकडो पळयत जाल्यार भिवपाची गरज आसा. राज्यांत दर दिसा 1 ते 2 नवे डायलिसीस दुयेंती मेळपाक लागल्यात. ही गजाल भिवपाची आसा अशें मत मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. 20 ते 25 वर्सां आदीं राज्यांत जीएमसींत एकूच डायलिसीस केंद्र आशिल्लें. त्या वेळार डायलिसिसाची गरज आशिल्ल्या दुयेंतींचो आंकडो उणो आशिल्लो. पूण फाटल्या कांय वर्सांत हो आंकडो नेटान वाडत आसा. आयज राज्यांतल्या 12 तालुक्यांनी डायलिसीस केंद्रां आसात. तेन्ना मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान डायलिसिसाचेर भिवपाची गरज आसा अशें उलोवप केलें. मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान इव्हेंट आयोजनाचेर निरर्थक खर्च करिनासतना काटकसरीचे उपाय आपणवचे. सरकाराक सामान्यांचो कोणो मोडपाचो आसा. हालींच तांणी वीज दर वाड केल्या. आयज इंधनाचो दर वाडयलो. विजेचो दर वाडीक लागून जनतेचेर कसलोच परिणाम जावचो ना अशी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची प्रतिक्रिया भाजप सरकाराचो गरीब विरोधी अजेंडा उक्ताडार हाडटा. राज्याची तिजोरी खाली जाल्ल्यान निधी एकठांय करपा खातीर आनी चड इव्हेंट आयोजीत करपा खातीर ही दरवाड केल्या असो आरोप विरोधी पक्षान केला. भाजप सरकाराक सामान्याच्या त्रासाची पर्वा ना असो आरोप लेगीत विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हाणें केलो. आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर हांणी गोंयकारांक वेट कापून पेट्रोलाचे दर 60 रुपया सकयल देवपाचें आश्वासन दिल्लें अशें तांचें म्हणणें. हायवेच्या कुशीक आनी उंच इमारतीच्या छप्परांचेर उबारिल्ल्या जायरातींचे बोर्ड्स तशेंच वीज खांब्यार लायिल्ल्या जायरातींचे गंभीर दखल घेत मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान ह्या होर्डिंग्साचेर येरादारी पुलीस अधीक्षकांक कारवाय करपाचे निर्देश दिल्यात. मजगतीं वीज खांब्यार जायरात फलक लावपाक निविदा दिल्ल्या कॉन्ट्रॅक्टराक तशेंच राजदीप बिल्डर्साक लेगीत नोटीस जारी केल्या. ह्या विशींची फुडली सुनावणी जी आसा ती शुक्रारा 28 जूनाक दवरलेली आसा. दिवचलच्या वाळशी वाठारांतल्या सैमीक तळ्यांत संचार आशिल्ले आनी दहशत घातिल्ल्या मानग्याक धरपाक निमणे रान खात्याक येस आयले. फाटल्या मंगळारा ह्या मानग्यान एका सुण्याचेर हल्लो करून ताचो बळी घेतिल्लो. थळाव्यांच्या मागणे उपरांत रान खात्यान तळ्यांत पांजरो लायलो आनी ह्या मानग्याक धरिल्ले आसा. हे मानगे खूब व्हडले आसा आनी एग्रेसीव आशिल्ल्या कारणान लोकांची मागणी आशिल्ली की ह्या मानग्याक बेगिनांतल्या बेगीन धरचे. ह्या मानग्यान गांवांत एक तरेची दहशत निर्माण केल्ली. कुत्र्यांक तशेंच हेर जनावरांक हे मानगे फस्त करताले. दिवचलच्या वाळशी वाठारांतल्या सैमीक तळ्यांत ह्या मानग्याचो संचार आनी मानग्याची दहशत खूब पसरिल्ली. ह्या मानग्याक निमणे रान खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी धरपाक तांकां येस आयले. तुमी पळोवपाक शकता हे मानगे केदे व्हडले आसा. राज्यांत फुडले 5 दीस घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय वेधशाळेंत उक्तायल्या. 23 जूनाक रेड अलर्ट जारी केलेलो आसा. काल आनी पयर हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केलेलो. तसोच गोंयांत पावस येत आसा पूण वत आनी पावसाचो आपालिपा गोंयांत चालूच आसा. ताका लागून सकाळच्या पाऱ्याचेर खूब गरमी लोकांक लागता. त्याच बरोबर पावस जो आसा तो परतून एकदां नेट धरपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्ली आसा.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन शुक्रारा जम्मू आणि काश्मीरात आंतरराष्ट्रीय योग दिसाच्या समारंभाचे नेतृत्व केले। श्रीनगर जम्मू आणि काश्मीरात आंतरराष्ट्रीय योगा दीस 2024 कार्यक्रमाचे नेतृत्व करताना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें वेगवेगळी योगाची आसनां लेगीत केली। फाटल्या 10 वर्सांत योगाच्या विस्ताराक लागून योगाच्या संबंधित धारणा बदललेली आसा। आयज जग एक नवीन योग अर्थव्यवस्था फुडें वताना पळयता अशें उलोवप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केले। केंद्र सरकार शेतकऱ्यां खातीर प्रधानमंत्री किसान योजना चलयता। ह्या योजनेंतल्यान गरीब आनी गरजू शेतकऱ्यांक आर्थीक मजत दिवपाची तरतूद आसा। ह्या योजने वतीन शेतकऱ्यांक वार्षिक 6,000 रुपया मेळटात। हे पयशे दर 4 म्हयन्यांनी प्रत्येकी 2,000 रुपयांच्या 3 हप्त्यांतल्यान शेतकऱ्यांक दितात। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें वाराणसीक वचून 18 जुनाक PM किसान योजनेचो 17वो हप्तो जारी केलो। ह्या हप्त्याचो लाभ देशभरातल्या 9 कोटी परस चड शेतकऱ्यांक मेळपाचो आसा। ह्या खातीर सरकारान 20,000 कोटी परस अधिक रक्कम खर्च केलेली आसा। UGC नेट परीक्षा आयोजित जाल्ल्याच्या दुसऱ्याच दिसा शिक्षण मंत्रालयान ती रद्द करपाच्या घटने उपरांत काँग्रेसीन केंद्र सरकाराचेर जोरदार टिका करपाक सुरवात केली। काँग्रेसीन प्रधानमंत्र्याचेर टिका करताना ते दर वर्सा परीक्षा पे चर्चा नावाचे व्हडले नाटक करतात अशें लेगीत म्हटले। मात तरीकूय सरकाराक पेपर फुटी आनी भ्रष्टाचार केल्या शिवाय एकूय परीक्षा आयोजित करपाक येना अशें म्हणीत उतरांचे फार काँग्रेसीन पेटयले। प्रधानमंत्र्यान आता पेपर फुटीचेर उलोवप करचे अशें आव्हान लेगीत काँग्रेसीन केला। तामिळनाडूच्या कुल्लाकुरुची जिल्ह्यात करुणापुरण ह्या खेड्यात मंगळारा दिसा विषारी सोरो पिल्ल्यान 39 जाणांक मरण आयिल्लें, जाल्यार गंभीर 100 जाल्ल्या जाणांक स्थानीक हॉस्पिटलांत उपचारांत चालू आसात। ज्या खेडेगांवांत ही घटना घडली थंयच्यान तो गांव चेन्नय पासून 250 किलोमिटराच्या अंतराचेर आसा। एक शोक सभे वेळार कांय नागरिकांनी पाकिटांतली सवाय मेळटा ती सोरो जो बाबत दर्जाचो आसता तो पियेल्लो आनी तांकां विषबाधा जाल्ली। ह्या गांवठी सोऱ्याक मिथेनॉल आनी अन्य विषारी घटक मिक्स केल्ल्या नागरिकांक हो विषारी सोरो बादलो आनी कांय जाणांक मरण आयिल्लें। देशात चडशा भागांनी गरमेची लाट अजून कायम आसा। गरमेक लागून फाटल्या 3 म्हयन्यांत 110 जाणांचो बळी गेल्लो आसा। ह्या वर्सा 1 मार्च ते 18 जून ह्या कालावधीत 50,000 परस चड लोकांक वाडिल्ल्या गरमे पासून त्रास जाल्लो दिसून आयलो अशें आरोग्य मंत्रालयातल्या सुत्रां कडल्यान कळीत केला। मडगांवां आके हांगासर विशाल मेगा मार्टा कडेन कोयराचे ढीग साचून हळशीक पातळ्ळा।
कोयर उखलपी एजन्सी हो कोयर हांगासर हाडून उडयतात अशी कागाळ थळाव्यांनी केला। कोयराचो योग्य विलो लावपाच्या विरोधात तक्रार नोंदवपाक सुविधा उपलब्ध करून दिवची अशी मागणी शॅडो कावन्सिलाचे निमंत्रक सावियो कुतिनोन केला। जाल्यार कोयर उखलपी एजन्सी मुख्य जाग्यावयल्यान कोयर उखलतात अशें नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकराचें म्हणणें आसा। मये गांवांतल्यान खण मालाची येरादारी करप काय ना हो विशय सध्या कोर्टान आसा। मये गांवांतल्यान खण मालाची येरादारी करप काय ना हाचेर आजुनूय निर्णय जावंक ना आनी अशें आसले तरी लेगीत ट्रक धन्यांक मात कमी केल्ल्यो ट्रिपी खंय वाडोवन जाय। मात दुसरे वटेन गांवांतल्यान जावपी खण मालाच्या येरादारीचेर लोकांनी तिडक उक्तायिल्ली आसा। नोव्हेंबर म्हयन्यांत कानोडे एका तरणाट्याच्या गळ्यांतली सरपळी आनी मोबायल हिसकावन व्हेल्ल्या प्रकरणात पश्चिम बंगालाच्या पंकज माथूर आनी राजन खावस हांकां बिरेस्तारा अटक केली। म्हापशेच्या JMFC कोर्टान दोनूय दुबावितांक 5 दिसांची पुलीस बंदखणीची ख्यास्त फर्मायल्या। एक अजापीत करपी अशी बातमी म्हटल्यार दर्याक जर न्हंय म्हटले जाल्यार तुमकां कशें दिसतलें? हय, गोंयच्या CRZ कायद्या प्रमाण बांबोळेच्या कुशीक आशिल्ली शिरदोणाची खाडी ही दर्या न्ही जाल्यार ती एक न्हंय खंय। शिरदोणची खाडी ही न्हंय न्ही तर तो दर्याच हें आमकां आनी सगळ्यांक खबर आसा। शिरदोणा हो बीच हो सगळ्यांक खबर आसा, तेका नदी अशें कोणीच म्हटलें ना आनी हें सगळ्यांक खबर आसा। पूण घडये हें प्रशासनाक कळना अशें दिसता। खाडीची जाल्ली न्हंय ही चूक की बिल्डर लॉबीक फायदो करून दिवपाचो यत्न अशे साबार प्रश्न लोक उपरावसपाक लागला। सत्तरी तालुक्यात सध्या डेंग्यूच्या दुयेंतींनी वाढ जायत आसा। पावसाच्या दिसांनी मलेरिया, डेंग्यू सारखे रोग पातळतात। हाचेर उपाय म्हणून वाळपयच्या सरकारी भलायकी केंद्राच्या अधिकाऱ्यांनी आनी कर्मचाऱ्यांनी डेंग्यू विशीं लोकां मदीं जागृताय केली। ह्या वाठारांत बॅरलांत तशेंच पोरण्या टायरांनी आनी हेर आयदनांनी साचून उरिल्लें उदक तांणी काडून उडयलें। तशेंच जळारां वाडची न्हय म्हणून भलायकी केंद्रान वेगवेगळ्या वाठारांनी फव्वारे लेगीत मारले।